हें आसूं जाय, प्रोत्साहन म्हणटा तें आसूं जाय. आजकाल नवें जुनें करूंक वचत कोणाक टायम ना तें परत रिक्रिएट करपाक. सो त्या बाबतींत मातशें तातूंत लक्ष घालूंक जाय. आर्टिजनाक मातसो थोडो हें दिवंक जाय. आर्ट फॉर्म जो आशिल्लो 1920s मागीर दिसना, जेन्ना मॉडर्निजम म्हणटा तशें आयलां मागीर दिसना हें चड कित्याक म्हणून एक हें आशिल्ली तेन्ना, कित्याक करूंक जाय काय म्हणून, ताची गरज कितें आसा. त्या टायमार कितें आशिल्लें, लोकूय बेकार अशें न्हय, फ्री आसताले. शेतां पिकतालीं त्या टायमार न्हय, म्हणून उरलो वेळ करतले कितें. सो त्या वेळार तांकां कितें तरी एक आउटलेट म्हणटा अशी मेळटली. कोणाक जमता तोच करतालो तो, कोणाक विज्युअलायजेशन आसतालें तेंच करताले. थोड्यांक नॅचरल आसता, थोड्यांचें तें म्हणजे डेवलप जाल्लें आसतालें. आतां ते फॉर एग्जाम्पल ते तांकां आउटलेट म्हणून ते काम करताले अशें. तांकां त्या टायम हय हय तांचो हात बशिल्लो आसतालो. उगीच काय ओवरनायट काय जावपाना तें. आमी सुद्दां येता आर्किटेक्चर शिकता 5 वर्सां कॉलेज कितें करता, कोण असोच प्लॅन काडूंक जाय म्हणून न्हय. पूण थोड्यो गोश्टी सांगप आसता, थोड्यो गोश्टी इनबिल्ट म्हणटा अशें जाता.